खंयच्याय देशाची जावं राज्याची जिओग्राफी त्या लोकांक बरी तितली वायट. आनी हेच उदाहरण आयज आमच्या गोंयाक लागून जाल्लें आसा. आमी पळयतात गोंयान आयज जायतीं प्रोटेस्टां जायत आसात. ती मागीर मिराबाग आसूं, चिंबला आसूं, थिवी आसूं, जावं पणजेन चलिल्लें शिरगांव पाळी ह्या गांवच्या लोकांचें आंदोलन आसूं. पेडण्यां ते काणकोण मेरेन आंदोलनां चालू आसा आनी ते सुद्दां आपले गांव वाचोवपाक. नमस्कार, हांव रुपेश गावडे आनी सविस्तर ह्या प्रोटेस्टा बद्दल आनी गोंयान जालां तरी कितें हेच्या बद्दल आमी एक सविस्तर म्हायती तुमच्या फुड्यान दवरतात. ती सुद्दां आमच्या मायभास कोंकणींतल्यान. आतां आमी जिओग्राफीचो शब्द काडलो. आमी जाणा आसतले ऑस्ट्रेलिया हो देश एक दर्या मदीं आसा. आतां ऑस्ट्रेलिया बद्दल सांगपाचें म्हळ्यार जे आयज आमच्या गोंयान घडटा ते 400 वर्सां पयलीं ऑस्ट्रेलियन घडलेले. ऑस्ट्रेलिया आयज आमी पळयतात की गोऱ्या लोकांचो देश आसा, पूण एक्चुअली हो देश आशिल्लो आदिवासी लोकांचो. आनी हे आदिवासी लोक आयज थंय आमकां पळोवपाक मेळना. हेज्या फाटल्यान इतिहास आसा. जेन्ना 1600 शेंकड्यान जेन्ना हांगासर युरोपियन लोक आयले आनी युरोपियन ब्रिटिशर्स जे लोक आसले तांच्यांनी जे कैदी लोक आसले, जे वेगवेगळ्या भागांतले युरोपांतले लोक कैदी आसताले ते हांगासर ह्या ऑस्ट्रेलियेक हाडून सोडटाले 16व्या ते 17व्या शेंकड्यान. तेज्या उपरांत हांगासर भांगार मेळ्ळें. तेज्या उपरांत हांगासर जी आसात युरोपियन कॉलनी जाली. 1700-1800 ह्या सालान हांगासर युरोपियन कॉलनी जावपाक लागल्यो. आनी जे आदिवासी आसले ते हळू हांगासर तेंचेर अत्याचार सुरवात जाली. आनी आयज जर आमी पळयत जाल्यार हांगासरलो जो आदिवासी आसा तो लुप्त जाल्लो आसा, झिरो जाल्लो आसा. आनी हे युरोपियन लोक आसा तेंचें वर्चस्व आसा ते ऑस्ट्रेलियाचेर आमकां आयज पळोवपाक मेळटा. हे एक संकेत आसा. म्हळ्यार जे लोक थंय आदी पासून रावताले, शेंकड्यांनी वर्सां, हजारांनी वर्सां पासून थंय रावताले, तेंचें आयज अस्तित्व ना. म्हळ्यार ऑस्ट्रेलियाची आशिल्ली भूंय जी दर्या मदीं आसली, तिजो जिओग्राफिकल जो स्ट्रक्चर आसलो तो तांकां थंयसरल्या आशिल्ल्या आदिवास्यांक म्हारग पडलो. आयज ऑस्ट्रेलियाची पॉप्युलेशन पळयत जाल्यार जास्तीत जास्त म्हणजे 98% जे पॉप्युलेशन आसा ते दर्या देगेर रावता. आनी हेजेर कारणां आसा ती मागीर आमी सविस्तर म्हायती घेवया. आतां आमी ऑस्ट्रेलियाच्यान आमच्या देशान येवया. मुंबा देवीच्या नांवाचेर हो गांवाक जो आसा नांव दवरलां. मुंबयचें विकासीकरण अंग्रेजांच्या काळान जावपाक लागलें. म्हणजे ब्रिटिशर जेन्ना हांगा आयले तेन्ना तेंच्यांनी एक्सपोर्ट हब जो आसा, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट करपाक लागून हब जो आसा तो मुंबयक तेंच्यांनी निवडलो. आनी हांगासर डेवलप जायत रावले. आनी हांगासर आशिल्लो आदिवासी आग्रा कोळी समाज जो मुंबा देवीचो भक्त आशिल्लो. जेन्ना हांगासर डेवलपमेंट जावपाक लागलो, वेगवेगळ्यो कंपनीज आयल्यो, वेगवेगळ्यो फॅक्टरीज, मिल्स हांगासर लागल्यो, इम्पोर्ट एक्सपोर्टाचो बिजनेस आसा तो हांगासर सगळो जावपाक लागलो, तेन्ना मुंबयक मायग्रेशनाचें एक वजें हांगासर पळोवपाक मेळ्ळें. आनी आयज जर आमी पळयत जाल्यार होच आगरी कोळी समाज हांगासून लुप्त जाल्लो आसात. हांगासर आसा तो मायनॉरिटीन आयिल्लो आसा. आनी मोठमोठे बिल्डिंगांनी आसा ते मायग्रेट जाल्ले लोक आसात ते हांगासर रावतात. आनी हे जे लोक आसात ते आजुनूय खंय तरी सकयल लोकांची चाकरी करपाक हांगासर आसात. म्हळ्यार जे स्थानीक आसात ते राजा जावपाक जाय आशिल्ले, पूण हांगासरले स्थानीक आसा ते राजा जावना. तर हांगासर जे मायग्रेट करून लोक आयले ते हांगासर आयज राजा जाल्ले आसात. आनी तेकाच लागून आयज आमी पळयतात की हांगासर मुंबयक जो आसा तो भाशाचेर कितलेशेच जे आसा ते प्रकरणां जाता. आतां महाराष्ट्र येदे व्हडलें आसा, थंयसरली जे मराठी भाशा आसा तिजेर हांगासर काय तिजे अस्तित्वाक जो आसा तो धोका ना. कित्याक तर 7 कोटी लोक आसा ते मराठी उलोवपी आसात. आनी मुंबयन क्वचित जे आसा ते लोक वेगवेगळी भाशा उलयतात. म्हळ्यार मराठीचें अस्तित्व आसा ते महाराष्ट्रान जे आसा ते छापूत आसा. पूण आयज आमची गोंयची जिओग्राफी आसा, आमचो गोंयचो भूगोल आसा तो आयज आमकां म्हारग पडलेलो आसात. आमच्या देशाचे जायते फिल्म स्टार, स्पोर्ट्समॅन, बिजनेसमॅन, जे पयशाकार लोक आसा, धनी लोक आसा ते आयज गोंयान येवपाक सोदतात. आनी हेकाच लागून तेंच्यांनी मोठमोठे दोंगर जे आसा ते विकत घेतलेले आसात. आतां तुमी म्हणटलेत
बाकी कडेन महाराष्ट्रान कर्नाटका सारक्या राज्यांनी जे आसा ते दर्या आसा, मागीर हे लोक थंय कित्याक वचना? कारण आसा हांगा आशिल्ले सुटसुटीत कायदे, हांगा आशिल्ल्यो बेकायदेशीर गजाली तांकां हांगासर आपयता. आनी आमी पयलींच प्रमोट केल्लें आसा आमचें गोंय जें आसा तें सुंदर आसा. आनी खरेंच आमचें गोंय सुंदर आसा आनी सुंदरकायूच जी आसा ती आमकां आयज नाडलेली आसा. आमचे आयज गांवाचे गांव जे आसा ते उद्ध्वस्त जावपाचे वाटेर आसात. आमी जाणा आसतले आमचे गांव जे आसा ते आमची गांवाची लोकेशनां आसा ती कशी आसात. वयर दोंगर आसात आनी दोंगराच्या पायथ्याक जे आसा ते आमच्या लोकांची घरां आसा, आमच्यो तळयो आसा, आमची देवळां आसा ती हे सगळे दोंगराच्या सकयलूच आसतात. आनी आयज हे भायल्या लोकांनी जे मायग्रेट जावन दिल्लीकार जे आयज हांगासर येवपाक सोदता, जे आयज धनी लोक गोंयान मायग्रेट जावपाक सोदतात, तेंच्यांनी हे दोंगराचे दोंगर जे आसा ते विकत घेतलेले आसात. आनी भविश्यान हे जेन्ना दोंगर कापतले तेन्ना हांगासर गोंयान जे आसा ते आमचे क्लायमेटीक चेंज येतले आनी हे सगळे दोंगरावयले उदक आसा ते सगळे गांवांनी शिरतले. आनी ही हांगासर इतली लोकसंख्या ह्या दोंगरांनी येतलीच म्हळ्यार आयज आमचे गोंय जे गांव आसा ते उबे रावपाक तांकां हजारांनी वर्सां लागली. आनी आयज हजारांनी वर्सां उपरांत हांगासर 50 ते 60 हजार घरां आमकां पळोवपाक एका एका गांवांत मेळटा. पूण हे फ्लॅट हांगासर 700-800 जे आसा ते फ्लॅट प्रत्येक दोंगरांचेर येतले आनी 5 ते 6 हजार लोक हांगासर येतले. तेन्ना हे गांवचे लोक 250-300 लोक आसा ते मायनॉरिटीन येतले आनी हे लोक जे आसा ते सत्ता गाजयतले आनी हे लोकांक जे आसा ते हांगासून नात करतले. ती आसा आनी सत्य स्थिती आसा. जेन्ना जेन्ना अशें घडलां इतिहास आमकां सांगता तेन्ना जेन्ना स्थानीक लोक आसा ते थंयसून लुप्त जाल्लेले आसात. आयजूच आमी पळयतात की ST SC OBC ह्या लोक जे भाटकाराच्या जाग्यांनी रावतालेत आनी भाटकारांनी ही जागा जी आसा ती विकलेली आसात आनी हे लोकां कडेन प्रॉपर कागदपत्रां नासल्या कारणान आयज हेंचेर वेगळे तरेची पाळी येयल्लेली आसा. ताकाच लागून आमी जास्त आयज प्रोटेस्ट पळयतात ते ST SC OBC ह्या लोकांचेत. हो एक जालो गांव वटोवपाचो प्रयत्न. आनी ही समस्या जी आहा ती खंयचे पॉलिटिकल पार्टी पळोवन येवचे नात. ही समस्या आसा ती गोंयकारांक येतली, एक गोंयकार म्हणून ताका ती फुडें येतली. आनी ती समस्या म्हळ्यार आमच्या हांगासर आशिल्लें उदक. आमी आयज पळयतात की आमच्यो ज्यो न्हंयो आसात त्यो डायवर्ट जावपाचे वाटेर आसात आनी आमकां गोंयाक जें आसा तें उदक हांगासर कमी पडटलें. आनी इतली लोकवस्ती येत जाल्यार गोंयकारांची कितें परिस्थिती जायत ती नेम ना. हे भविश्यवाणी न्हू, ते सत्यस्थिती येतली की गोंयकारांक जें आसा तें हांगासर उदकाक लागून वळवळचें पडटलें. कित्याक तर आमचे कडेन जाय तितलें उदक ना आनी आमचें गोंय जें आसा तें आजुनूय गोंयची कॅरिंग कॅपेसिटी कितली आसची हें आजून थारोवंक ना. आयज आमी पळयतात गोंयची कागदार जरी लोकसंख्या 18 ते 20 लाख आसा जाल्यार तरी आसतना गोंयची लोकसंख्या आसा ती डबल जाल्ली आसा. लोक हांगासर रेजिडेन्शियल घरां बांदता आनी कमर्शियल करून थंयसर 10 बिराडां दवरतात आनी ह्या 10 बिराडांक उदक सरकार कशें दितलो हें आजून सरकारान थारोवंक ना. ह्या लोकांचेर कारवाय जावंक जाय जे लोक रेजिडेन्शियल घरां बांदून 10 रुमांक लोकांक दवरपाक कमर्शियल करता तांकां सरकारान जो आसा तो टॅक्स बसोवपाक जाय. ही एक वेगळी गजाल आसा. पूण गोंयाचेर संकट येवपाचें आसा ते उदकाचें आनी हे जर सगळे जर प्लॉट जर येत जाल्यार गोंयची लोकसंख्या 1 करोडाचेर वचपाची चान्सीस आसा ह्या 5 ते 6 वर्सां. आनी अशें जायत जाल्यार मूळ गोंयकार जो आसा तो हांगासून शेणटलो. तो मागीर नोकरे बाबतीन आसूं जावं ज्यो सुविधा साधन सुविधा आसा तेज्या बाबतीन आसूं. आनी हे राजकारणी आसा ते आयज आसतले फाल्यां नासचे ना. आनी हे राजकारणी आसा ते फाल्यां सकाळीं हेच लोक जे आयज मायग्रेट जावन येतले त्याच लोकां भितरले जे आसा ते सरकार आमचे चलयतले, ना की हे आयज आसा ते राजकारणी. आयज जर आमी सुदरना जाल्यार हो आमकां निमाणो चान्स आसा. नाजाल्यार आमचें गोंय जें आसा तें आमी आमच्या हातींतल्यान उगडून बसतले आनी आमी हांगासून खंय तरी लिप्त जातले.